Residents of Kankona are said to get relief as Aadhaar upgradation services are expected to restart soon, according to Councillor Shubham Kumar Pant. The facility had remained non-functional for long period, forcing locals to travel to Margao for essential updates. आम्ही गेल्ले 3 महिन्या पयलीं एक न्यूज हायलायट केल्लो की आधार कार्डाक अपडेटेशनाक आमकां काणकोण हांगा एक जे आसले ते बंद जाले म्हणून. ते बंद जाल्ले ऑगस्ट 15 तारखेर स्वातंत्र्य दिना ताका स्वातंत्र्य मेळ्ळें. ते नंतर सावन तेजेर कोणूच वासपूस करनासलो. आमकां गेल्ले कडेन आमकां लोक विचारताले की तुमी आधार कार्डाचें काणकोणाक जाता तितले बेगीन हाडपाचे प्रयत्न करा की आमकां मडगांव सारक्या वचोन शक्य जायना. एकचदां आमकां 4-5 पावटी लागता. हांव तुमच्या आज माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां की आमकां आयज आधार कार्डाचे तुगेलो सेटअप पळोवपाक आनी आयज ते येवन गेले. मॅक्झिमम मुखाल्ल्या वेनसडे टू थर्सडे हांगा आधार कार्ड अपडेटेशन जातलें आनी ह्या काणकोणकाराक आमच्या बेनिफीट मेळटलो. हांव एक मुद्दम करून सांगतलो की आमी खंयचेय मुद्दे फक्त मुद्दे म्हूण घेयना, आमी ते करून दाखयता, आमी ते तडीक लायता. आनी खास करून हांव इन गोवाक थँक्यू म्हणटलो, आमच्या मामलेदाराक थँक्यू म्हणटलो कित्याक ते प्रोसेस तेमी करपाक आनी फॉलोअप करून आयज आमी हे घडोवन दाखयलें. काही पॉलिटिशियन आहा पळय ताचे श्रेय आतां ते घेवपाक लागले. हाचे बद्दल तुमकां दिसता? पळय कशें आहा, ते एक आमची एक म्हण आहा, आयत्या बिळात नागोबा म्हण. खुबशे जाणांक तुगेले आतां अशें जाता की तांकां इशू घेवन तांकां मुखार सरपाक नाका. तांकां काणकोणची उदरगत नाका, तांकां जाय स्वताची उदरगत. आयज आमी हो इशू घेवन आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन गेल्ले. आमी ह्या आमदारा कडेन कितलेशे आतां फॉलोअप केलें, ताका आमी कॉरस्पॉन्डन्स केली. ते नंतर आमी थंय वचोन बसोन तेंचे कडेन हें केलें. म्हणजे तेजे नंतर हो आयज घडून येयला. बेश्टेच तुगेलें जालें ना. आमी तेजेर इतलो आमी प्रयत्न केल्लो आहा, आमी फुडाकार घेवन हें केल्लें आसा.